हो आवाज ऐकून गडबडीन सकाळी बेगीन उठलो. आज उठपाक जाल्लो लेट. आमी भायर सरले कामां वचपाक. आयचो सनरायज की खरें कोणें काडिल्लें काय हें पेंटींग अशें दिसतालें. फ्रेश एअर, हें धुकें, ही वाट आमी एन्जॉय करत वताले. तर बायकाक लागली भूक. 544 किलोमिटर चल्ली, 8.6 लिटर पेट्रोल गिळी आनी 62.3 लिटर मायलेज दिली. वाव, आनी कितें जाय. काय बरी हळडुवी फुलां आनी हो भाजयेचो काय बरो मोग. एक फोन आयिल्लो, तो एटेंड करपाक रावलो. तेन्ना हांव बरोसो व्यू घेतलो. परत ह्या धुक्यांतल्यान, ह्या कंप्लीट सायलंट रोडांतल्यान वाट काडत करत कामां वचपाक भायर सरलो. आज कामार कोण नाशिल्लो आनी म्हाका बेगीन पावपाक जाय आशिल्लें. तरी टायम न काडटा आमी बेगीन कामाक वचपाक फास्ट भायर सरले. वता एका जाग्यार अशी सिच्युएशन आयली, टायम जाल्यार जाता पूण हो मोमेंट हांव मिस करूं शकनाशिल्लो आनी तुमकां न दाखयता रावूं शकनाशिल्लो. पळयात काय बरो आसा हो व्यू. ताजे नंतर आनी टायम काडलो ना. पयलो खूब लेट जाल्लो आशिल्लो, सो फटाफट कामाक वचपाक भायर सरले. फाटल्यान रोड एमटी, फुडल्यानय रोड एमटी, सो सोडून दिली गाडी आनी फटाफट कामाक वचपाक भायर सरले. आज च्या आनी घेवपाक टायम नाशिल्लो, की आज खूबच लेट जाल्लो. चला तर आनी टायम वगडानासतना या कामाक. लेट्स गो.